लोकगोंतीच्या पुस्तकावेलें वाचप. आपले दोळे उबारून बालमान इस्रायल पोरशेक देखली. तिणें कुळां पोरमोणें मैदानार तोंबू ताणलोले. देवाचो आत्मो ताचेर आयलो आनी ताणें आपली कविता उच्चारली. ताणें म्हणलें, बेओराच्या पुता बालमाचें बाकीत, पयस पळयतल्या मनशाचें बाकीत, देवाचें उतर आयकतल्यांचें बाकीत. सर्वेस्पर दाखयता तें तो पळयता, तो देवा कडलो जबाब घेता आनी ताचे दोळे उगडटात. जाकोबा, कितलें सोबीत तुजें तांबू, इस्रायला, कितलीं सोबीत तुजीं घरां, पयस विस्तारलेल्या फालक्यां सारकीं तीं, न्हंयचे देगेर फुलतल्या बागां सारकीं, सर्वेस्परान रोयलोल्या रोखतबोळा सारकीं, उदकां लागसोरल्या देवदार रुखां सारकीं. तांच्या कुळांतलो एक वीर उत्पन्न जाता. हिशोब नासतल्या पोरसांचेर तो राज चलयता. तांचो राजा आगागा परस व्हरतो. ताची राज पदवी चडत चडत वेतली. आनीक एक बाकीत ताणें उच्चारलें. ताणें म्हणलें, बेओराच्या पुता बालमाचें बाकीत, पयस पळयतल्या मनशाचें बाकीत, देवाचें उतर आयकतल्यांचें, बोव वर्त्या देवाची जाणवाय घेतल्यांचें बाकीत. सर्वेस्पर दाखयता तें तो पळयता, तो देवा कडलो जबाब घेता आनी ताचे दोळे उगडटात. हांव ताका पळयतां, पूण आतां न्हय. तो म्हाका दिश्टी पडटा, पूण लागीं न्हय. जाकोबांतले एक नोकेत्र फुडारीपण चलयता. इस्रायलांतली राजगाटी उपजता. देवाचें उतरें, देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, तुजें मारोग म्हाका दाखय सर्वेस्परा, म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. म्हणुया, तुजें मारोग म्हाका दाखय सर्वेस्परा, म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा, तुजें मारोग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गावेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. सबाब, तुजें मारोग म्हाका दाखय सर्वेस्परा, म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तुजी काकूट विसरूं नाका सर्वेस्परा, तुजो पुर्विल्ल्या काळाचो मोग मनांत दवर. तुज्या बळेपणा खातीर सर्वेस्परा, माये मोगान म्हजो उगडास कर. सबाब, तुजें मारोग म्हाका दाखय सर्वेस्परा, म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. सर्वेस्पर बळो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलून व्हरता. दुर्बळांक आपली वाट दाखयता. सबाब, तुजें मारोग म्हाका दाखय सर्वेस्परा, म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा, आनी दोयीन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पराक सोय. मातये प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू देव मंदिरांत वचून शिकयता आसतना मुखेल याज्ञिकांनी आनी लोकांची वडिलांनी लागीं सरून ताका विचारलें, खंयचे सोतेन हें तूं करताय आनी कोणें ही सोत्या तुका दिल्या? जेजून परतिपाल केलो, हांवूय तुमचे कडेन एकूच विचारतां, तुमी तें म्हाका सांगशात जाल्यार खंयचे सोतेन हांव हें करतां तेंवूय तुमकां सांगीन.
जुआंवचें स्नान खंय तावन आयलां, स्वर्गार तावन वा मनशा तावन? आनी ते आपणाचे भितर अशें फरकूंक लागले. आमी स्वर्गार तावन म्हणल्यार तो आमकां म्हणटलो तशें जाल्यार कित्याक तुमी त्याचे सोत मानले नात? पूण आमी मनशा तावन म्हणलें जाल्यार आमी लोकांक भिवंक जाय, कित्याक सगळीं जुआंवाक प्रवादी म्हूण मानतात. देखून जेजूक परतुपालून ताणें म्हणलें, आमी नकळो. आनी ताणें ताका सांगलें, खंयचे सुतेन हांव हें करतां तें हांवूय तुमकां सांगिना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. मुखेल पोळ, कसले सत्तायन ह्यो वस्तू करताय तूं? नियाळा कादार. एकदां एक आवय आपलो भुरगो चड साकर खाता म्हूण बेजार जावन ताका गांधीजी हाडटा. गांधीजी ताका पळयता आनी म्हणटा, म्हज्यान ताका आतां कांयच सांगूंक जायना, पूण तूं ताका एका म्हयन्या उपरांत परत हाड. ती आवय एका म्हयन्यान उपरांत परत हाडटा तेन्ना गांधीजी ताका पळयता आनी म्हणटा, तूं साकर खावपाची उणी कर. ती आवय हें आयकता आनी विचारता, हें तुवें पयले पावट कित्याक सांगूंक ना? गांधीजी जबाब दिता, तेन्ना म्हाकाच साकर खावपाची वायट संवय आसली आनी दुसऱ्याक हांव कसो बूध दितलो आसलो? जेजू देवाचो पूत आसलो आनी सगळे सत्तेन तो उलयतालो आनी शिकयतालो. हे फारिझेय दोन शास्त्री जेजू तव्याचो पूत म्हूण वळखताले. ही ताची जाणवाय तांच्यान गिरासूंक जाय नासली. पूण त्याच बरोबर जुआंव बाप्तिस्ताक ते हात लावूंक सोडिनासले, कित्याक लोक ताका प्रवादी म्हूण म्हणटालो देखून. आमचे मदें फुडारी, फारिझेय आनी दोन शास्त्र्यां भाशेन जायतीं उलोवपां आनी शिकवण्यो दितात, पूण जिवीत त्या प्रमाणे चलना. हांव क्रिस्तांव कसो म्हजी वागणूक बरी आसा जाल्यार दुसऱ्यांक शिकोवंक, समजावंक आनी सांगूंक जाय तें सोंपें जातलें. हातूंतल्यानूच म्हजी परगटणी दिसून येता. मागणें, दुसऱ्यांक शिकवून दिवचे पयलीं ती हांव म्हज्या जिवितांत जिवंक आमचेशी तूं राव जेजू.